ग्रेगोरीक जल्मा वेळा थियोदोर म्हळ्ळें नांव दवरलें. आसिया मायनरांत पोट्टून म्हळ्ळे कडेन अनभावार्थी जावन जल्मून वाडलो. 14 वर्सांचेर तो आपल्या भावा अथेनोडोरसा सवें कानून शिकपा खातीर बिराटाच्या नावाडदीक शिक्षा संस्थेक गेलो. पालेस्तिनाच्या सेजरयांत तवळच्या अलेक्झांड्रियान क्रिस्ती शिक्षण शाळाचो मुखेस्त वर्जिनाच्या प्रभावाक तो वळख जालो आनी क्रिस्तांवपणाक वेंगलो. कानून शिकप ताणें सांडलें आनी 7 वर्सां पर्यंत तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्र शिकपाक लागलो. डेसियानाचे दगदणे वेळा पोतुसा लागीं एका जिणी जियोंक तो गेलो. मरण पावतना सगळ्या संवसारांत कन्वेड तर जायनातले 17 जाण अनभवार्थी मात्र आसले. कांयच करूंक उपाव नासल्या सदींग परिस्थिती वेळार आनी आवराच्या संदर्भार सांत ग्रेगोरीची मजत मागतात.